जेजू तूं मनशा खातीर मेलोय, जिविताचे चोरी व्हांवलोल्यो आनी सगळ्या संवसाराक काकुटीचो सागर उक्तो जालो. जिविताचे चोरी ओगोनीत देव काकुटीन सगळ्या संवसाराक काकुटीन बुडोय आनी तीच आमचेर रोखय. ओ रोगताक आनी उदकाक तुमी काकुटीची चोर कशी जेजूच्या काळजांतली व्हांवलोली, हांव तुजेर पातयेतां. पयसाचे कुरवेन आमकां आमचे देव आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमचे बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशीं आमचीं पातकां बोगोस, आनी आमकां ताणणेन पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरे कुरपें बोलले सर्वेस्प तुज्या दयेसा, उस्त्र्यामध्ये तूं सदो आनी सदोय तुजो पूज जेजू. बागेती मरे देवाचे माये, आमा बापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. सोत मानता देवा सोर पदवीदार बापा, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रुसणारा, आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सोमिया, तो पवित्र आत्म्या वरवीं सांबाळलो, आंकवार मरे ताण जल्मलो, पोंस लाताकाल ताणें कोस सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ले मोदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गार चडलो, सोर पदवीदार देव बाबाच्या उजव्याक बसला, थंय तान जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करून येतलो. सतमानता पवित्र आत्म्या, कातोलीक पवित्र सोबेत, भक्तांचो एकचार, पातकांचें भोगसणें, कुडीचें जेवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. सासणाच्या बापा, हांव तुका पेटयतां, तुज्या भोव मोगाळा पुत्राची आनी आमच्या दोनया सरवंडारा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत, आत्मो आनी देवपण आमच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पातकाच्या फारीकपणा खातीर, जेजूच्या बोदुकेस कोश्टा खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. सासणाच्या बापा, हांव तुका पेटयतां, तुज्या भोव मोगाळ पुत्राची आनी आमच्या दोनया सरवंडारा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत, आत्मो आनी देवपण आमच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पातक्याच्या फारीकपणा खातीर, जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर.
जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर. सासणाच्या बापा हांव तुका भेटयतां तुज्या भोव मोगाळ पुत्राची आनी आमच्या दोनया सरवंडारा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मो आनी देवपण आमच्या आनी सगल्या संवसाराच्या पातक्यांच्या फारीकपणा खातीर जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर सासणाच्या बापा हांव तुका भेटयतां तुज्या भोव मोगाळ पुत्राची आनी आमच्या दोनया आनी सरवंडारा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मो आनी देवपण आमच्या आनी सगल्या संवसाराच्या पातक्यांच्या फारीकपणा खातीर जेजूच्या बोदुकेस कोश्टा खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोदुकेस कोश्टा खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोदुकेस कोश्टा खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोदुकेस कोश्टा खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोदुकेस कोश्टा खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोदुकेस कोश्टा खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोदुकेस कोश्टा खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोदुकेस कोश्टा खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोदुकेस कोश्टा खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोदुकेस कोश्टा खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर सासणाच्या बापा हांव तुका भेटयतां तुज्या भोव मोगाळ पुत्राची आनी आमच्या दोनया सरवंडारा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मो आनी देवपण आमच्या आनी सगल्या संवसाराच्या पातक्याच्या फारीकपणा खातीर
जेजूच्या बोदुकेश कोश्टां खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोदुकेश कोश्टां खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोदुकेश कोश्टां खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोदुकेश कोश्टां खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोदुकेश कोश्टां खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोदुकेश कोश्टां खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोदुकेश कोश्टां खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोदुकेश कोश्टां खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोदुकेश कोश्टां खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोदुकेश कोश्टां खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर. पवित्र देवा, पवित्र सोर पदवीदारा, पवित्र मोनावीन आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर. पवित्र देवा, पवित्र सोर पदवीदारा, पवित्र मोनावीन आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर. पवित्र देवा, पवित्र सोर पदवीदारा, पवित्र मोनावीन आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या आदी आता आनी सदा सदा काल. आमेन. बाबाची पुत्र तारुकु तुझी मोसची मोजा आत्म्याचो तारुकु मोजा आत्म्याचो मोजा आत्म्याचो मोजा आत्म्याचो तारुकु tu Jesus, Mosa Jesus, Mosa Jesus, Mosa Otmezo, Mosa Otmezo, Jesus. Book of Psalm 95 verse 7. He is our God. We are the people of His pasture.
and the sheep of his household. आम्ही ताची पोरसा तो आमचो देव चोरवाक वेल्ल्यो शेळयो आमी ताच्या हिणाच्यो शेळयो आमी आयज ताचो ताळो आयकात Today, listen to his voice speaking to your heart, speaking to your mind, speaking to your soul. Jesu, tu म्हज्या आत्म्याचो ताळो. जेजू तू म्हज्या आत्म्याचो ताळो. Jesus, you are my Savior. Jesus, you are my Savior. Save my soul. Save my heart, mind, and body. I surrender to you right now. दुनिया हांव म्हाकाच तुका ओपन दिता. म्हजी चित्रां, म्हजे आवडे, म्हजे मनांतली भावना, काळजांतले भावना तुका हांव उबारता. तूं म्हजो गवळी. सगळे हुस्के कोती दुनिया हांव तुका भेटयता. आमा सगळ्याचो गवळी तूंचीच म्हजो जेजू. आमा सगळ्याचो गवळी तूं तुझीच म्हजो जेजू आमा सगळ्याचो गवळी जेजू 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 आमा सगळ्याचो गवळी आमा सगळ्याचो गवळी. महिमा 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 तुका दिवा सुखा देवाच्या देवा दुनियाच्या दुनिया भुरग्यां गती पुलिसां गती आदोगादां गती सगळ्याची रुस्ती गती. हालेलुया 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 हालेलुया.
सर्वेस्पराक वाकणात गितां स्तोत्रांनी ताची स्तुती करात, वाजंत्रांनी ताची वाखाणी करात. जेता तो देव तो, आसा तो देव तो, सदाकाल आसतलो देव तोच. तुझ्या नावाक वाकंत सोम्या, नावाक वाकंत दुनिया, तुझे नावाती mi cuore vacanci, tuझ्या नावांक दिन वसता सोम्या, नावांक दिन वसता दुनिया, तुझे नावावरती मी करेन दिनवाचे, तुझ्या नावान गीत गायता सोम्या, नावान गीत गायता दुनिया, तुझे नावावरती मी करेन गीत गावचे, तुझ्या नावान गीत गायता सोम्या, नावां गीत गायता दुनिया, तुझे नावावरती आमी करेन गीत गावची. हाले हाले Hallelujah, Halle, Hallelujah, Halle, Hallelujah, Halle, Hallelujah, Halle, Hallelujah, Halle, Hallelujah. तुझ्या नावांक वाकंता सोम्या,
नावांक वाकंड दुनिया तुझे नाव ओटी आमी कोरे वाकांची तुझ्या नावांक वाकंड सोम्या नावांक वाकंड दुनिया तुझे नाव ओटी मी कोरे वाकांची Praise the Lord. Hallelujah. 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 उभे राहूया. लुकाची वर्तमान लूक चॅप्टर 2 verse 39 to 40. आनी सर्वेस्पराची सुमती पोरमणेन करची आसली तितलें केल्या उपरांत ती गालिल्यांत आपल्या नासरेत नोगरान परत गेली. वर्सांनी वाडटा भुरगो घोट जायत वेतालो आनी जाणवाईन बरोवन येतालो आनी देवाचो आशिर्वाद ताचेर आसलो. जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान हे वाकाडी तुका क्रिस्ता. बसूया. पावडा आयज आमी ल्हानसो नियाळ करूं वेता तो म्हणल्यार जेजू इमानुएल. इमानुएल म्हणल्यार कितें? आमचे मदें देव. आमचे मदें देव. मनशांक मनीस मनशां मदें आसपाक हें व्हडलें अजाप न्हय. मनीस मनशां मदें आसा हें व्हडलें अजाप न्हय. न्हय. पूण मनशां मदें देव आसा हें अजापांतलें अजाप. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. हालेलुया. मनीस कुळाच्या इतिहासान मनशाची सोडवणीच्या इतिहासान आमी नको हो संवसार केन्ना रचलो तो. कितली हजार मिलियन्स बिलियन वर्सां जाल्यार आमी नको. नको देवान कसो संवसार आनी केन्ना रचलो तो. पूण मनीस कुळाच्या इतिहासान पयली फावटी देव कितें जालो? मनीस जालो आनी मनशां मदीं जियेलो. कोण? देव मनीस जालो आनी मनशां मदीं जियेलो. मनीसाय ते कितले खबर लेगून आसपाना. कितले मनीस हे संवसार येवन गेले आमकां खबर लेगून नको. कितले येवपाचे उरल्या ते आमी गोडे मोरलेस कितले आहात ते जाणात. संवसारान कितलो लोक आहा ते आमी जाणा. कितलो लोक येवन मेलो मरून गेलो आमी नको. कितलो येवपाचो आहा तेंय बी आमी नको. नको. पण ही मनशाची खबर न्हय. ही खबर इमानुएल म्हणल्यार आमचे मदें देव. आमची मदें देव.
आमची मदें देव हे देवाची खबर. म्हणटरी 2000 वर्सां फाटीं हो देव कोण? देव. देव मनीस जालो. कोण मनीस जालो? देव मनीस जालो. आनी ती व्हडल्यांतली एक व्हडली घडणी, व्हडल्यांतली व्हडली घडणी. मनीस जालो हें व्हडली घडणी न्हय. दुकरागे पेटो जालो ही व्हडली घडणी न्हय. पूण देव मनीस जालो ही व्हडली घडणी. आनी ताका लागून आमी गेल्ले हाका 25 डिसेंबर कितें मनयता? 25 डिसेंबर क्रिसमस. जेजू मनीस जालो. देव मनीस जालो. आनी देव मनीस जालो आनी मनशां मदें जियेलो. आयज आमकां मेळ्ळा ते भाशेन गालिलिया नाझारेत नगरांत परत ती गेली आनी वर्सांनी वाडलो. कसो वाडलो? वर्सांनी कुडीन वाडलो. वर्सांनी वाडलो. भुरगो कसो कितें जालो? मजबूत गोड जालो. आनी जाणवायेन बरोवन आनी देवाचे आशिर्वाद ताचेर आसलो. म्हणटरी हो देव पळय म्हणटा तो मनीस मनशाचें रूप घेतलें. मनशाची सैम घेतलें. कोणें? देवान. देवा खातीर न्हय. देवा खातीर देव जावपाची गरज ना. पूण मनशां खातीर तो देव मनीस जाता. आनी मनशाच्या सगळ्या आट्या विट्यांनी तो वांटो घेता. मनशाच्या सगळे आटे विटे कुश त्रास वडवडे सगळे हेतून तो वांटो घेता. कोण वांटो घेता? प्रेज लॉर्ड. हालेलुया. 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 हो देव मनशाच्या अस्कोतायेन दुखान कोश्टान पिडेन काळोखान सगळे हेतून वांटो घेता. तुझ्या कोश्टांनी दुखांनी पिडेन आकांतान देव वांटो घेवचे खातीर कितें जालो? मनीस जालो. देवाचे आन तुजे कोश पळोवचे खातीर जे कोश्टांनी जे काळोखान वांटो घेवचे खातीर देव मनीस जाता. ते देवाक एक व्हडल्यान ताळ्यांची भेट आमी भेटुया. व्हडल्यान प्रेज लॉर्ड. हालेलुया. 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 पण आयज हांवें स्वत मानपाची गरज आहा. देव म्हजे खातीर मनीस जालो. देव म्हजे दुखान म्हजे काळोखान म्हजे एकसुरपणान वांटो घेता हें स्वत मानपाची गरज आसा. गेल्ले फावटी सांगलां तुमकां एक आसा असोच हांव देवाचें उतर परगुट्टालें एका इगोजेन. आनी जायते इगोजांनी जायते कडेन शर्मा कोत्ता हांव देवा उतर परगुट्टा. थोडे वेळ आमकां उडगा सुद्दां खंयचे इगोजीन गेल्यात खंयचे इगोजीन गेल्यात ना गेल्यात ते. बट रिसंटली हांव जे आपोलोन कोणाक मागणें करूंक गेल्लो आनी थंयसर ती एक बायल म्हाका मेळ्ळी. जायत्या वर्सांनी मेळ्ळ्या ती बायल म्हाका. आनी ती बायलेन म्हाका अशें सांगलें, फादर तुका उडगास आहा, तुवें आमचे इगोजीन आयलो तेन्ना अशें अशें सांगलोलें. कितें सांगलोलें गो बाय म्हण लागलें. फादर म्हणलें लागलें सर शेवटी तुजी आवय लेकून तुका विसरत. दोतोरांची घरच्यांची चड खबर तुजी आवय लेकून तुका विसरत. पूण देव तुका कितें करचो ना, विसरचो ना आनी सोडचो ना. देव केन्नाच सोडचो ना आनी विसरचो ना. फादर ही तुजी उतरां म्हज्या मनान कशी घांटीक मारून उरली हांव नोको. एक्चुली हांव रोखडेंच विसरता. पूण देव तुका केन्नाच विसरचो ना. मागीर कितें जालें गो बाय म्हण लागली एक मिलाग्र घडलें आपल्या जिवितान. कितें मिलाग ती रोजमारी बरें करून आयक. कितें मिलाग ती म्हण लागलें म्हाका बाबा जाल्लो.
चेडो जालो आनी बरे कुश्ठांनी म्हण लागली कुश्ठांनी आयज मोत्ता फाल्यां मोत्ता आयज मोत्ता फाल्यां मोत्ता आनी एक दिसा दोतोरान सांगलें भुरगो कितें जालो मेलो मेलो दोतोरान सांगलें भुरगो मेलो म्हूण आनीक मेलो म्हणनाका हांवें सोडलो म्हजो हें सोडलें सोडली आनी म्हणली ते वेळार म्हणले आपणा उडगास येयलो तुज्या उतरांचो तुवें म्हणलें दोतोर आवय बापूय लेकून सोडीत पूण देव सोडचो ना आवय बापूय लेकून सोडीत दोतोरान सोडलो सगळ्यान सोडलो भुरगो मेलो आनी मेल्ल्या भुरग्याक घेवन हांव आसा मेल्ल्या भुरग्याक आनी ते वेळार म्हणाली उतरां उडगास येयलो हांवूय ह्या भुरग्याक सोडटा काय मेलो तो पूण देवा तूं ह्या भुरग्याक सोडचो ना आनी ही उतरांनी हांव मागणें करूं लागली देवा हांवें भुरग्याक सोडलो दोतोरान मेलो म्हूण सोडलो पूण हांव तूं सोडचो ना म्हूण सोत मानता आनी म्हण लागली कांय वरांनी तो भुरगो पोतून जिवन जालो प्रेज लॉर्ड हालेलुया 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 बाबा न्हू ही पळय म्हाका कितली आर्गां दिता हांवें म्हणलें म्हाका म्हजें उतर न्हू तें बूक ऑफ आयझाया चॅप्टर 49 वर्स 15 इसायास प्रवादीचें पुस्तक 49 आवेसूर वोडी 15 आवय एक दुदाच्या बाळाक आवय विसरत आनी ती लेकून विसरत जाल्यार हांव तुका केदीस म्हणून देव आमच्या दुखान देव आमच्या आकांतान देव आमच्या एकसूरपणान देव वांटो घेता तो देव प्रेज लॉर्ड हालेलुया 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 पण देव मनीस जाता देव डायरेक्ट सगळा पडना देव सोर उक्तो करून सगळ्याक पडना पडटा ना देव एका आंकवार चेडवाक विचून काडटा आंकवार चेडू हिब्रूस आल्मा म्हळ्यार एक चेडू ताका थंय केन्नाच कुडीच्या वा ते कसल्याच पातकान ना नितळ निर्मळ चेडवाक विचून काडटा आनी लग्ना संबंदान न्हय लग्न जायनासल्यार एका चेडवाक विचून काडटा एक वस्तुरेक विचून काडटा तूं आनी हांव कोणाक जल्मल्यात माडाक पणसाक आंब्याक आमच्या आवय एक वस्तुरेक जल्मल्या म्हणून देव एका नितळ निर्मळ वस्तुरेक जल्मता पळयात मॅथ्यू चॅप्टर 1 वर्स 18 and 19 देव मनशा सैमा खातीर एका वस्तुरेक जल्मता मॅथ्यू चॅप्टर 1 वर्स 18 and 19 वाचात क्रिस्ताचो जल्म असो जालो ताचे आवयक मारेक आनी जुजेक लग्नाचें उतर जाल्लें पूण ती एकठांय जेवच्या आदींच पवित्र आत्म्याची पदवेन ती गर्भेस आसा म्हूण गोमून आयलें आनी तिच्या पोती जुजेक दोरमूत मनीस आसलो आनी तिचें नांव उबोवंक ताका खुशी नासली देखून तिका गुप्ती सोडून दिवंक तो येवजितालो म्हणून जेजू देव एका वस्तुरेक जल्मता देव उर्सान सोकलाक पडना जायते जाणां अशें बी म्हणटात ते वस्तुरेक मान कित्याक दिवंक जावो डायरेक्ट जेजू बोलून वचूंक जायना जाता पूण देवाच्यान तशी तर वचूंक जाता जाल्यार देवाच्यान ते वस्तुरेक कित्याक वेचून काडली ते वस्तुरेक बी आमी मान दिवपाची गरज आसा प्रेज लॉर्ड
हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. पण जेजू देव एका वस्तुरीक जल्मलो. तूं आनी हांव एका वस्तुरीक जल्मल्यान तशी जेजू Ostorik. एका वस्तुरीक जल्मलो. दुसरी वस्त बाबा न्हू, जेजू जल्मलो ती स्वाद बरी नासली, बरी नासली. घडी तुवें जेता ती स्वाद बरी ना सायद, डोंट वरी. तुजी आवय घडी तितली बरी न्हय सायद, कळ्ळें? पूण जेजू जल्मलो ती स्वाद बरी न्हय. पळया उक्ती करात, लूक चॅप्टर 2 वर्स 7. देवा उतर कितें सांगता पळयात. लूक चॅप्टर 2 वर्स 7. खंय जल्मलो तें पळोवया आमी. पळयत पुस्तक कितें सांगता पळयात. लूक चॅप्टर 2 वर्स 7. जेजू खंयचे पलासीन, खंयच्या माबलान, खंय जल्मलो तें पळयात. आनी तिणें आपल्या मालकोड्या पुताक जल्म दिलो आनी ताका कानावळीन सुवात नासली देखून तांणी ताका फाल्यांनी कुटलावून काव्यांत दवरलो. जेजू एका गोरवांच्या गोट्यान, म्हणल्यार आमचे गोटे बरे. हांवें आनी पड्यां गेल्लो, एका मिसावांक गेल्लो. थिंगा न्हू तांची घरां धाकटीं घरां, कोड्ड्यान शिंवलेलीं घरां ती. आनी तांची घरां इतलीं नितळ, शेणाचीं घरां ती, शेणाचीं घरां. आनी हांव सरप्रायज जालो पयले फावटी हें पळोवपाक. कित्याक एका सायडीन मनशां रावतात आनी दुसरे सायडीन तांची गोरवां रावतात. एका सायडीन मनशां आनी दुसरे सायडीन गोरवां. गोरवां म्हणटा तेन्ना 2 जाण गायो, 2 जाण बैल, 2 जाण बोकडे, बोकड्यो, ती सगळीं एक सायडीन रावताय. थोडी गोरवांची घाण मारता. नंबर 1, 2 हेचो मुताचो घाण मारता. असली घडी परिस्थिती कित्याक घाण मारता थंयसर? केन्ना केन्ना वारें मेळना. जेजू जल्मलो तसो गोरवांचो गोठो न्हू. आम गोरवां गोट्यान आमकां आमकडे ते दाखोवपाक जायना. जेजू जल्मलो ती एक धोल भितर ती धोलीन तेतूंतले ते सगळे चुनो बी काडटाले. हांव नकळो तुमी केन्ना होणी पळयल्या जाल्यार भितर भुंयार अशें ते तेतून सगळो चुनो कितें जाय ते काडटाले आनी मागीर ती भुंयार तशी उरताली. म्हणून एक गरीब राखणे, गरीब तेंकोडे तेंगे लुगार घेवन गोरवांक राखोवपाक बांदपाक जायना आसली. म्हणून थिंगा कितें आसतालें, थिंगा ते धोली आसताल्यो. ते धोलीन दिसभर ते गोरवां चरयताले आनी रातचे कितें करताले, त्या धोलींनी गोरवां घालताले आनी रातभर ते धोलीचे दारा कडेन रावताले राखोवंक. कोणाक? भितर सावन कोण भायर सरना जावपाक आनी भायल्या सावन कोण भितर कोले लाणगे कोण वचून हायत म्हूण. पूण जेजू जल्मलो तो जागो वास येतालो. असल्या जाग्यान वर्स्ट कंडिशन. फकत तितून मनजाती रावताल्यो. मनजाती वास येता आसतलो पूण ताका सांग कळटा ना. ती तितून खंय 2-3 रावली. असली परिस्थितीन जेजू जल्मता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. पूण बाबा न्हू, जेजूच्यान व्हडल्यांतल्या व्हडल्या घरान जल्म येतालें. पूण तेतून जेजू जल्मलो ना. आनी जेजूक व्हडल्या मनशांनी येवकारूय दिलो ना. व्हडले मनीस व्हडले वस्तूंक येवकार येता, व्हडल्या देवाक येवकार दिवंक व्हडलें काळीज आनी मोन जाय. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. तुजे लागीं व्हडलें काळीज ना, व्हडलें मोन ना, नितळ काळीज ना. तुज्यान देवाक येवकार दिवपाक
देवाक येवकार दिवपाक जायना. संवसाराक दिवपाक जाता, काळोखाक दिवपाक जाता, हे खोटेपणाक दिवपाक जाता, पूण व्हडल्या देवाक तुजें पळोवपाक जायना. Matthew chapter 5 verse 8. मातेवाचे शुभवर्तमान 5वो अभिसूर वोडी 8. Blessed are those who pure in heart and mind and soul, they will see God. काळजान मनान नितळटी सुभागी ती देवाक पळयतली. वाचात. काळजान नितळ ती सुभागी ती देवाक पळयतली. मेळ्ळां देवा उतर मेळ्ळां. काळजान नितळटी सुभागी. कित्याक सुभागी ती? देवाक पळयता ती. मनशाकूच पळोवन हे संवसाराक पळोवन आमी सुभागी जायना. पूण सुभागी जातली जाल्यार आमी कोणाक पळोवंक जाय? देवाक पळयलें जाल्यार आमी सुभागी. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया. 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 आनी एक भुरगो मामेला सदांच झगडटा. सदांच झगडटा. कित्याक झगडटा? मामी तुवें म्हाका हे झोपडेन कित्याक जल्म दिलो? त्या व्हडल्या घरान कित्याक जल्म दिवंक ना? तेगे सगळ्या आमगेर कांय ना. आनी मामी सांगलें खंय, अरे बाबा तेगे सगळें हा वस आनी मेळ तांकां. तेजी मामी तेजी बरोबर आसा जाल्यार पळय, ताचो डॅडी तेजी बरोबर आसा जाल्यार पळय, ती तांच्याच घरान एकठांय रावता जाल्यार पळय. जायत पाटी आमचें अशें घडटा. पयशे आसा, व्हडलें घर आहा, ग्रेस जावप म्हळ्यार सगळें आसप ही फोट. ग्रेस जावंक जाय, पूण ग्रेस सांगे सगळें आसा ही एक फोट. पूण गरिबां भितरली गरीब जेजूची आवय आनी बापूय, खुशाल कुटुंब. कोण? जेजूची आवय बापूय कितें? गरीब पूण खुशाल. लूक चॅप्टर 2 verse 24. आनी सर्वेस्पराचे सुमतीक सांगलेलें आसा ते प्रमाणे कोवड्यांचे जोडीचो ना जाल्यार पारव्याच्यो 2 पिल्यांचो येवन समोरपूंक आनी बाळकाक जेरुसलेमाक व्हेलो. म्हणटरी कोणागेर पयलो भुरगो जाय जाल्यार ताका देवाक भेटोवंक पडटालो. आनी देवाक भेटोवचे खातीर ती कितें करता? ताका देवाक दान दिताली. कोण बोकड्या दिताले आसतले, कोण मेंढरे दिता आसतले, पूण कितें तुवें दिवंकूच जाय. पूण हिंगासर ही आंकवार मारिया आनी जुजे कितें गिरेसू गरीब कितें दिलें ताणें? पारवे. कोवडे जाणा तुमी धाकटी पिलां. कोवडे आनी पारवे कितले मेळटात? गरीब बाबडी. म्हणून तूं गरीब आसाय, तूं गरीब देखून देव स्वर्ग आनी संवसार दोनी गरीबसाणेन जल्मलो. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. गरीब आसा म्हूण निराशेपण भोगूं नाका. हेजे गरीबसाणेन देव आसा हें तुजें व्हडपण. आनी गरीबसाणेंतल्यान देवाक अनुभव आनी फुडें वच. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया. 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 पावणो देव जालो म्हूण सगळें बरें आयलें ना. आयलें ना. सगळें बरें आयलें ना. देव जालो म्हूण सगळें देवाक एका मनशाक जाय ते भशेन जालें ना. जायत जाणां म्हणटा देव आहा जाल्यार हें करतलो, देव आहा जाल्यार तें करतलो. आतां तें केल्यार देव आहा आनी करनाय जाल्यार बी देव आसा. म्हाका सांग, जायतो लोक मरता ऑक्सिजन ना म्हणून. ना, ऑक्सिजन आहाच, पूण ऑक्सिजन घेवपाची आमचे कडेन ताकद ना. तुगे लंग्सां, तुगे हार्ट सगळें कितें जालां? पिड्यार जालां. आनी तें सगळें पिड्यार जालें. भायल्यान जायत ऑक्सिजन आहा म्हूण तो कितें करपा जाय? तुवें घेवपाचो, प्राणवायू घेवपाचो. पूण जायत पावटी देव आसल्यार हें करतलो, देव आसल्यार तें करतलो. देव आसा, देव आसलो आनी सदां काल आसतलो. म्हणटरी जेजू बाळो कसो
भाडो कसो ताका मारूंक सोदता. पळयात लूक जेजूक मारूंक सोदतात. मॅथ्यू चॅप्टर 2 वर्स 13 ऑनवर्ड. मातेवाची शुभवर्तमान 2 अभिसूर वडी 13 आनी हाचे मुखार आमकां मेळटा. ते वचना फुडें ओचितूच एक देवदूत झुजेक सपनान दिश्टी पडलो. ताणें म्हणलें, उठ, बालकाक आनी ताचे आवयक घे आनी इजिप्ताक पळून वच, आनी हांव सांगी पर्यान थंय राव. तर हेरोद बालकाचो जीव काडूंक ताची सोड करचो आसा. हेरोद मोठो राजा बाळकाक देवाक कितें करूंक सोदता? मारूंक सोदता. भावणो, जायते फावटी पिडा, रोग, दुयेंस, पातोक आमच्या भुरग्यांकूय बी कितें करूंक सोदता? मारूंक सोदता. अशे वेळार आमी बी कितें रावूंक फावो? चतूर रावूंक फावो. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. चॅप्टर 2 वर्स 16 पळयात. विधवांनी आपणाक फटयलो म्हूण पळोवन हेरोद एकदम रागाबरीत जालो आनी आपले मनीस धाडून बेतलेहेमांत आनी त्या आख्या जिणांत विधवाना कडेन निमगून घेतलेल्या काळाच्या हिशोबा प्रमाणे 2 वर्साच्या व उण्या पिरायेच्या बाळकाक मारून उडयले. कळ्ळें? सगळ्यांच्या जिवितान कोश येतात, पिडा येता. जेजूच्या जिवितान बी आयले. जेजूच्या जिवितान बी हिंगा तेणी धांवचे पडले आनी ती पळून खंय गेली? इजिप्ताक गेली. पावण पळया लूक चॅप्टर 2 वर्स 39. लूक चॅप्टर 2 वर्स 39. आनी सर्वेस्पराचे सुमूर्ती प्रमाणे करचें आसलें तितलें केल्या उपरांत ती गालिल्यांत आपल्या नाजारेत नगरांत परत गेली. एक सादो गांव, कोण वळखो नासलो. आनी थोडो लोक अशें म्हणटालो, नाजारेता सावन कितें बरें येवपाचें आहा? कितें बरें येवपाचें आहा? नातालें म्हळ्यार नाजारेत सावन कितें बरें येवपाचें आहा? असले गांवांत जेजू वाडलो. जायते फावटी आमच्या जिवितान हो भुरगो मरे, ही बायल मरे, तो मरे, ती मरे, कितें कोत्तली? म्हणटात वो म्हणनात. जेजूकूय तशें म्हणलें. लोक कितें म्हणटा ताची चड आमचें ध्यान मन दवरूंक फावना. आमचें ध्यान मन कोणाचेरी? प्रेज लॉर्ड. हालेलुया. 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 म्हाका दिसता तो तरणाटो आसतना बापूय मेला आसतलो. कोणाचो? जेजूचो बापूय मेला आसतलो. बापूय नासलो जायत, कसो वयर सरलो जायत म्हणटरी बापूय घोडे मरोंकूच शकता. मॅथ्यू चॅप्टर 13 वर्स 53. हेरोदियस म्हणलोले आपले बावा वपारी सगळो लोक दोडेर रावलो आनी ताणें तांकां वपारींनी सोबार वस्तू सांगल्यो. ताणें म्हणलें, पळयात, कोण एकलो वंपी वपूंक गेलो. मागीर 54 and 55. आनी आपल्या खाशा गांवांत वचून तो तांचे देवस्थानांत अशी शिकवण दितालो की लोक अजाप जावन म्हणटालो, ही जाणवाय आनी विजविता करची पदवी. अरे एकानी जाणवाय खंयची आयली रे? मागीर हो थव्योचो पूत न्हय? तोव्याचो पूत. जेजूचे पूत म्हणले का? जुजेके पूत म्हणलो ना. कितें म्हणलें? ठेवयाचो. जाय पाटी हांव नको. ते मेल उपरांत तेजे घरा कितें उरता?
नांव उरता केसो नांव आ मेल उपरांत कोण बांगड्या गेलो ताल्ल्या गेलो आंब्या गेलो पणसा गेलो हिंग केसो हांवें तुमगेली कोण बुडा गेलो आ आ थिंग पणसांगे म्हणटाय पणसागीर समुदायान आंब्यागीर म्हणून तेका म्हणलो कोणागे म्हणू थेवया गे थिव्यागीर म्हणलो म्हाका दिसता येदो वळ्यार म्हळ्यार तितले म्हळ्यार बापूय कितें जाला आसतलो जायते पावटी आमच्या घरान कुठे बापूय ना आवय ना भाव भयणी नात कोण ना हें सूख वो दूख आनी जेजू असलें दूख अनुभवता जेजू असलें दूख प्रेज लॉर्ड लॉर्ड हालेलुया Hallelujah. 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 जायते पावटी तुजे सगळें आयकनात जायते पावटी पाद्री लोकांक सांगता लोक पाद्री सांगता घोव बायलेक सांगता बायल घोवाक सांगता शेजानीक सांगता भुरगीं आवय बापायक सांगतात भुरगीं आवय बापायक सांगतात सगळे पाटी सगळें आयकनात बरें जालें लेकून आयकतात आनी मागीर कितें म्हणटा आमी आयकना तेन्ना कितें म्हणटात तुवें बरें सांगलें पूण आयकनात कितें म्हणटात तुमी आपल्या स्वाद्याचे आनी कितें बरें सांगलें पूण आयकना कितें म्हणटात मागीर आमचें रिएक्शन आ तुका दवर चल आनी मुखे म्हाका दवरता बुदवून चल मागीर आनी कितें म्हणटात आनीक केन्नाच सांगपा ना जेजूकूय बी अशेंच भोगचें पडलें जेजूकूय बी तेचें आयकलें ना देवाच्या पुताचे परजेन आयकलें ना केन्ना केन्ना आमकांय भोगचें पडटा हें पूण सांगपाचें बंद करूं येता मार्क चॅप्टर 14 वर्स 1 and 2 मार्गुश वर्तमान जेजू पळयात कसो तेतून वेता तो मार्क चॅप्टर 14 वर्स 1 and 2 जेजू शिकयता बरें शिकयता पूण वडील मानून घेनात तुज्या जिवितान म्हज्या जिवितान मार्क चॅप्टर 14 वर्स 1 and 2 2 दिसांनी पास्काचो आनी फूग नासलोल्या उंडयाचो उत्सव जावचो आसलो आनी मुखेल्यांनीक आनी 2 शास्त्री जेजू कसो मुसलोतीन दवरचो आनी जिवेशी मारचो ते सोदताले कसो तेका सांपडावया आनी कितें करुया जिवेशी मारुया जायते पावटी आमी बरें कोत्ता आसतना तुजें नांव लोक कितें कोत्ता पिड्यार कोत्ता म्हणून जेजूय बी असल्या वातावरणान अशे परिस्थितीन वांटो घेता हालेलुया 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 Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. तो तकलेन सारको ना तकलेन सारको ना ती तकलेन सारकी ना सारकी ना जायते भशेन जायते नांव पिड्यार करतात जायते भशेन जायती आनी चड दूख भोगता तुजीच तुका वळखता ती कितें म्हणटात हांव ताका वळखना जाणा ती कितें म्हणटात हांव नोको अदीक दूख भोगता अशें जेजूच्या जिवितान आयले मनीस कसो पळयात मार्क चॅप्टर 3 verse 21 3:21 आनी ताचे सोरी हे आयकल्या उपरांत ताका धरून हाडूंक भायर सोडली कित्याक ताची मोत फिरल्या अशें ती म्हणटाली कोणें जर सांगलें आरे तो तकलेन कितें ना सारको ना मातशें व्हरात ताका हूंय दोतोरागेर मेंटलां व्हरात
तेला तकलेन सारको ना जायत पाटू सारको हा लोक कितें म्हणटाय तूं तकलेन सारको ना आनी जायत पाटू तकलेन सारको ना लोक कितें म्हणटात ताची मोत फिरल्या तूं तकलेन सारको हा कोणा बट वी कॅनॉट गो लोक कितें म्हणटात ताचेर आमचें वचोंक जायना प्रेज लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. केन्ना केन्ना लोक म्हणटात ताचे देव झार बसला पळयात वर्स मार्क चॅप्टर 3 वर्स 21 आनी ताचे चुरी हें आयकल्या उपरांत ताका धरून हाडूंक भायर सोडली कित्याक ताची मोत फिरल्या अशें ती म्हणटाली and 22 आनी जेरुजाल्याक तावन देवून आयले धर्मशास्त्री अशें म्हणटाले ताचेर बेल्झबूल बसला आनी देंवचाराच्या प्रधाना उद्देशी तो देंवचार काडटा ताची देव झार बसला भावणो आमच्या जिवितान हें घडटा जाय जाणा जाय ते भाशेन आमचें नांव पिड्यार करता ते वेळार हे लोकांक गोट धरपाचो ते लोकांनी कितें सांगलां तें गोट धरपाचें देवाक गोट धरपाचो जायना आमकडे आवय तेणें अशें म्हळें ना तें कितें म्हणलें म्हणो पूण देव म्हजे बरोबर कोसवता देव म्हजे बरोबर कोसवता प्रेज लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. केन्ना केन्ना तुजीच गोरशी तुजी आड तुजी गोरशी तुजेर आड आड तुवें बरें केल्यार आड वायट केल्यार आड रासूंक जाय तें बरें केल्यार देखून तुजी गोरशी तुजेर आड आड जेजूची गोरशी ताचेर आड गेली पळयात Mark 3:31 and 32 जेजूची आवय आनी ताची भाव भयण पावून चोरली आनी भायर रावन तांणी ताका आपोवंक धाडलो ताचे भोंवतणी खूब लोक बसलेलो आसतना असो ताका निरोपी दिलो पळय तुजी आवय आनी तुजी भाव भयण भायर आसात आनी तुका सोदतात तुजी भाव भयण तुका सोदतात कळ्ळें पूण जेजू म्हणटा म्हजे भाव म्हजी भयण कोण कोणे कोणें कितें सांगलें आसतलें बावणू जायते पावटी लोक तुका मानून घेनात मानून घेनान घेनात तुवें तुका मानून घेवपाची गरज आसता लोक तुका मानून घेना घेनात एक जेजूकय लोकांनी मानून घेतलो ना सुनेन सासू मायन सुनेक सून कशी मानून घेवपाची गरज आसा सुनेन सासू माय कशी मानून घेवपाची गरज आसा घोवान बायलेक बायल कशी मानून घेवपाची गरज आसा बायलेन घोवाक घोव कसो मानून घेवपाची गरज आसा पूण मानून घेनात कितें करुया जेजूकूय बी लोकांनी मानून घेवंक ना मानून घेतलो ना पळयात लूक चॅप्टर 4 वर्स 28 4 वर्स 28 and 29 आनी हें आयकून देवस्थानांत आसलोली तितली एकदम रागार जाली लोक रागार जालो कोणाचेर देवाची जेजूची लोक रागार जालो कंटिन्यू आनी उठून ताणें ताका नगरा भायर घालो गांवचे भायर उडयलो तितलेंच न्हू मुखार पळयात ताचें नगर बांदलोलें आसा त्या दोंगराच्या माथ्यार तावन ताका सगळा शेवटून उडोवंक थंय पर्यंत ती ताका घेवन गेली पयलें जायत पडे आमगे गोंयांत हांव नको केन्ना तुमी आग्वादा फोर्ट हिंगा गेले जाल्यार आग्वादा फोर्ट
थिंगा ती सायडीन ते वयर चडले जाल्यार तूं सारको पोळ जाल्यार दर्यान वचून तुज्यान कांय मेळपाना. हाड बी मोडोन मास बी हायन वयतली सुकणीं हिका नुस्तें. जायते कडेन दुसरे कोण कर्नाटका मागीर तुगेले तामिळनाडू हांगासर अशे दोंगर आहात. दोंगर आहात तितू व्हडले दोंगर आमचे कडेन नात. ते दोंगरान ते कॉल्ड सुसायड पॉयंट म्हणटा ताका. सुसायड पॉयंट म्हळ्यार पयल्या तुज्या जीव सकयल आहा ते काळ सकयल आहा कितें येता आनी थोडी रडों लागता ताका पयले उपरांतूच. ते सकयल पयले उपरांत वयसून सकयल पडोन मेल दिसता. इट्स कॉल्ड सुसायड पॉयंट. सुसायड पॉयंट म्हळ्यार आत्मघात करपाचें पॉयंट ते. थंय वचून थंय गेलो तुका आनी मातशें आनी कांय करपाक गरज ना. मातशें एक पावल तेश तूं खंय वचून मोत्तलो कोण जाणा आनी कितें तुजें मेळत आनी कितें ना मेळत. कॉल्ड सुसायड पॉयंट. म्हणून ताका मातशें कोण चुकोन लेकून तो तूं गेलो तुका आनी कांय तुका मेळपाचें ना. इतले पयस इतले सकयल ते आनी कितें पडटलें आनी खंय कितें जातलें हांव नको. इट्स कॉल्ड सुसायड पॉयंट. असल्या जाग्यांची ताका जिवेशी मारूंक लेकून कितें करूंक लागलो लोक घेवन गेलो जिवेशी मारपाक. तूं तुज्या जिवितान बरें करता आसतना जाय जाण तुजे आड आसतात. आदी आमी त्या सोंशांक धरपाक एका हें घालताले कोणपास घालताले. उंदरां धरपाक कितें करताले कोणपास घालता रापेल धरताले. तशें आमच्या जिवितांत जाय जाणां रापेल दवरलेले आहात. जेजू क्रिस्ताचो रापेल्यो दवरल्यो कोणपास दवरले भियेनाका. अशे वेळार लेकून जेजू आमच्या सांगात आसा. प्रेज लॉर्ड. लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. आयज जाय जाण आमचे तरणाटे हूंय आहा रे फ्रेंडा बरोबर आहा. हूंय आहा रे फ्रेंडा बरोबर आहा. आनी ताका सांगता ते फ्रेंड न्हू ते तरणाटे मागीर सांबाळात. कित्याक फ्रेंड वायट न्हू फ्रेंड बरें. जायते फावट सांगता हांव दिसा हूंय तूं एक तर नवो फ्रेंड करूंक जाय. नवो फ्रेंड पूण हे फ्रेंड बरें पूण कितें बेबदे रातचें हूंय आहा रे फ्रेंडा बरोबर. कितें करता फ्रेंडा बरोबर कितें करता पिता पेपर शिकता. सगळे भोंवताय रातचे बी भोंवताय न्हू. हूंय आहा रे फ्रेंडा बरोबर आहा. हूंय आहा रे फ्रेंडा बरोबर आहा. आरे रातचे कितें करता तर तुमी रातचे कितें करतात. फ्रेंड म्हणटा कसले फ्रेंड ते म्हणून तुज्या चेडवाचे फ्रेंड कसले चेडूं बरें वो वायट हें चेडवाक विचारपाची गरज ना. अशें म्हणटात चेडवाचे फ्रेंड कसले सांग मागीर चेडूं कसलें सांगता. चेडो बरो वो वायट हें सांगपाची गरज ना. चेड्याचे फ्रेंड कसले सांग मागीर चेडो कितें बरो वायट हें सांगूं येता. म्हणटा बाबा न्हू जायते पडे फ्रेंड बी म्हणटा ते न्हू ते देंवसराक थोडे पिल्ले. बरो एक फ्रेंड मेळप म्हणल्यार तुका व्हडली ग्रेस्काय मेळप. आनी एक दोग जाण आसूं जाय. एक दोग जाण फ्रेंड बरें कितें आसूं जाय. एक लेकून बरो तर तुका बरो फ्रेंड मेळशी तुका भांगार मेळ्ळें. पवित्र पुस्तक म्हणटा कितें मेळ्ळें भांगार मेळ्ळें. 100 फ्रेंड आहात पूण एकटो लेकून फ्रेंड धड न्हू सगळें पोलूच पॉल. अशें कित्याक उपकारना. म्हणटा बाबा न्हू जायते फावटी तुजे फ्रेंड जांचेर तूं विस्वास दवरता ते तुजो कितें करतात घात घेता. आयकलां तुमी. आनी एक फ्रेंड ते सगळे फ्रेंड पळय ते कोणा ते खंय भुरगे भोंवता ते मातशे चोत्राय दवरा तांचेर. कितें 5-4 जाण फ्रेंड ते बेस्ट फ्रेंड म्हण आसताय. आनी हात कितें आहा ते आमच्या काळार आसले बेस्ट फ्रेंड. आनी एक भाशे फ्रेंड आसता क्लोज फ्रेंड पूण फार फ्रेंड ते 4 जाणां खंय वयताले आनी वयता आनी फ्रेंडा बरोबर गेला. तेंगेर हा ना फादर तो तेजे बरोबर गेल्या ना हांव कांय म्हणा. फादर ती तेजे बरोबर गेल्या ती कांय म्हणा ना. पळय तो हे 4 जाण फ्रेंड एकटो मातशें ग्रेस दोतोरागे चेडो खंय
कितें आहले पयशे आहले पूण सद्दां पयशे पिवपाक पयशे कोणा गेले दोतोरा गेले दोतोराले दोतोर न्हू चल व्हर 500 मागले व्हर 50,000 आनी एक सा करून करून कितें करपाक लागले पिवपाक पिवपाक शिकले पिवपा पिता पिता नाका ते सुवातेर वचूंक लागले ड्रग्स घेवपाक लागले आनी आतां फ्रेंड कोणा गेले हा द्राक्षाले सोऱ्यागे फ्रेंड जाले सोऱ्याले, ड्रग्सांगे फ्रेंड जाले चेडवां बायलां गेले हिंगा नाका ते सुवाती वचूंक लागले आनी एक एणें सांगलें तुजे दाडा कडेन मागून 50 लाख हाड कितले हाड 50 लाख 50 लाख हाड आनी ताणें म्हणलें 50 लाख दाडा दिवचो ना मारलो साकान बोरलो आनी उडयलो 4 जाण फ्रेंड मारलो कातरलो साकान बोरलो आनीक उडयलो कोणे 3 फ्रेंड आनी दुसरे ते फ्रेंड तुका पिवपा वताय ते फ्रेंड तुजें नांव पिडाय कोत्ताय ते फ्रेंड खोटेपण खोटे सुवाते वताय ते फ्रेंड हे देवसा गेले पिले हे उरलोले ते तो मेलो हें उरलोलें एका लायफ सेंटेन्स पडलें जिवीतभर कितें कोण कोण बोणकोण जायते पावटी ही तुवें तुजे फ्रेंडांनी तुजे जायते बरेपण केलें तुवें तांचे विस्वास दवरलो तुवें तांकां पावलो पूण तुजे फ्रेंडान तुका कितें केलो फटयलो जायते पाट सांगता हाय ते पयशे म्हणल्यार म्हजी सात तकली हिरता पयशे म्हणल्यार आनी आय बिलीव दॅट मनी इज अ कॉज ऑफ ऑल इवल जायत जाणां पयल्यात भाव भयणीक एकामेकांक वळखनात कित्याक लागून पयशा लागून पयशे पयशे म्हण भाव न्हू तूं ज्या फ्रेंडाचे विस्वास सोदतालो त्या फ्रेंडान तुका फटयलो जेजूक बी फटयलो फटोवं ना फटयलो वो फटोवं ना उडयलो फटयलो तुका फटयलो म्हूण व्हडलें दोन नाका जेजूकय फटयलो पळयात पळय पुस्तकान पळयात कशें ताच्या फ्रेंडान ताका फटयलो तो Mark chapter 14 10 to 11 Mark 14 तेन्ना बारांतलो एकलो जुदास इस्कारियोत जेजूक मुखेल यान्निकाच्या हातान घालूंक ताचेशी गेलो आयकलां कोण कोणा विकून दिवपाक सोदता पळयला तुवें 3 वर्सां बरोबर भोंवले जेजू कोण तो हे जाणा आसले पूण तो जेजूची ताची नदर ना कोणाचेरी जाय जाणां फ्रेंड जातात तुका आदार करपाक न्हू कितें करपाक तुजो फायदो काडपाक तुका कितें तुजे कडल्यान म्हाका कितें मेळटलें तुजे कडल्यान हांवें कितें काडचें आनी एक चेडूं म्हाका सांगता फादर म्हाका फटयलें कोणें गो न्हवऱ्यान फटयलें कितलो तेंप जालो ना फादर 2 सुमनां जाल्लीं आमी फ्रेंड जाल्यार ताणें म्हजी बेमर्याद उबयली ताचें म्हजें आंकवारपण वगडायलें बेश्टें वगडायलें ना तुवें ताजें कितें केलो विस्वास दवरलो आनी तुजी कूड ताका भेटयली ना पूण बाबा न्हू अशीं फ्रेंडां कितें करतात दितात जेजू सगळें अशें घडलें तो पेद्रू कितलीं वर्सां 3 वर्सां जेजू भोंवलो आनी कितें म्हण लागलो ताका वळखोच ना कितें म्हण लागलो हांव ताका कितले पावटी 3 पावटी 3 पावटी म्हणलें हांव वळखोना 3 वर्सां बरोबर भोंवता आनी हांव वळखोना सारकें हा फटयलो जेजूक फटयलो अशें जाय ते मनीस आमच्या जिवितान आमकां कितें करतात फटयतात जेजूक फटयलो प्रेज लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 जेजूक एक सुरो केलो 14 मार्क 14:50 जायते पावटी जायते जाणांच्या जिवितान एक सुरपण येता कितें येता
कितें येता एकसूरपण येता जेजूच्या जिवितान आयले. मार्क 14:50. त्या वेळार सगळे शीस ताका सांडून पळून गेले. सगळे सांडून गेले. ते थोडे सांगताले साहेबा तुजी काय त्या मोरपा लेगून तयार आहात. कितें मोरपा लेगून आमी कितें आहात तूं तयार आहात. केन्ना केन्ना गो बायलेक सांगता हांव तुजे खातीर कितें करपाक. बायलेक चड सांगना हांव नको मारेणे सांगितलें जाल्यार बायलेक चड सांगनात पूण चडशे कोणा सांगताय केन्ना सांगताय आनिफा तुजे खातीर हांव मोरपा तयार आसता म्हूण केन्ना सांगताय आनिफा. केन्ना काजार जाले उपरांत वो काजार जाचे पयलीं. जाचे पयलीं सांगता कितें हांव कितें करपा तयार आहा तुजे खातीर मोरपा लेगून चेडवां सांगता चेड्या सांगताय हांव. केन्ना केन्ना काजार जावचे पयलीं ती मोरपा लेगून आनी थोडी मोत्ताय बी आं ते पिशपण नको. आनी एक कडेन म्हाका दिसलें कितें पिशपण नको. एकटो चेडो आनी चेडूं ट्रेन येता आनी दोगांय चेडो मुखार आहा चेडूं फाटल्यान आहा आनी ट्रेन हॉर्न मारता. कितें कर म्हणून चढाय आयको न्हय दोगांय मेली. थोड्यांक दिसी पडना कानान आयकूं येना काळीज बी खायना आनी दोगांयची सारकी ती सांगतात ती दोगांयची सारकी हाडांचे चुरो जावन पडलो कोणाचे कुडके म्हूण कळना. हे आंकवार आसतना घडटा. केन्ना घडटा आंकवार आसतना. तुमी सगळे जाय जाण काजू जाले तुमीच येयात. आंकवार आसतना ह्यो काणयो आयकपाक ह्यो घडण्यो मेळटात. काजार जाले उपरांत तुमी पळयात. काजार जाले उपरांत कितें घडटा तें तुमी मागीर म्हाका थोडें शॅर करात मागीर. पूण अश्यो जायत्यो खबरो हांवें आयकल्यात. काजार जावचे पयलीं ना फादर कितें कोत्ता रे बाबा तुमचे दोळे सगळे तांबडे जाले मरे. ना फादर न्हू रात हांव न्हिदलो ना. कित्याक न्हिदलो ना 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 मुगे ती आहा न्हू पिपिरी मिठू रातभर आतां ते फ्री रातभर उलय दिसभर उलय कोणाचेरी फोनाचेर उलयत राव. बील येयना. आदीं ते 1 रुपयाचे 5 रुपयांचे कार्ड घात तेन्ना बील येताले आनी मोबायल बंद पडटा. आतां बंद पडना. म्हणून काजार जावचे पयलीं हांव तुका केन्नाच सोडचें ना. तुमगे पिपिरमीट ओके. मागीर काजार जाले उपरांत कितें काजार जाले उपरांत कितें टोटो फो बाबणो जेजू सगळे बी कळ्ळे. कितलीं जाणां एकसूरपणान जियेतात. एकसूरपणान जियेतात. अशे वेळार जेजूकय बी कितें केलो सगळ्यांनी सोडलो. सगळ्यांनी सोडलो. आनी एकसुरो जेजू. भावणो एकसूरपण भोगता तेन्ना जेजू तूं म्हजे बरोबर आसा. Praise the Lord. Hallelujah. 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 आनी पड वाचूं या देवा उतर वाच. त्या वेळार सगळे शीस ताका सांडून पळून गेले. त्या वेळार सगळे ताचे सीस कितें केले पळून गेले. घोडे गो बायलेक सोडटा बायल घोवाक सोडटा भुरगीं आवय बापायक सोडटात. सगळे तुगेर आहा सगळीं धांवून धांवून येतात. तुगेर ना कोण कोणाचो नो आपूण आपणाक आनी देव सोमेस्तांक. अशे वेळा लेकून जेजू इमानुएल म्हजे बरोबर आसा. म्हजे बरोबर आसा. फुडें तुमी सुराज सांगलें दोतोरान सोडूं वखदांनी सोडूं देव म्हजे बरोबर आसा. आनी निमणी घडी श्वास निमणो श्वास जेजू म्हजे बरोबर आसा. बाबा न्हू सांगूंक जायना कोणाक विकेत म्हूण.
केन्ना बायल घोवाक भुरगीं शेजारी कोण केन्ना कोणा विकेत म्हूण सांगूंक जायना जाता ना ना जेजूकय बी विकलो तुका विकलो म्हूण निराशेपण भोग नाकाय जेजूकय बी विकलो जॉन चॅप्टर 18 verse 33 John chapter 18 verse 33 पिलात नव्यान नितीशाळांत गेलो आनी जेजूक आपोवन ताणें ताका विचारलें जुद्यांचो राजा तूं जुदेवांचो राजा तूं कितें विचारलें जुदेवांचो कोणे दिलो ताका विकून थंयसर पिलात तुजीच तुका विकून दितात तुजें नांव पिड्यार कोत्तात तुजे बोगलाणे घालतात जेजू घातलें आनी चोर शेवटी जेजूक एक चोर कोण चोर खुनी पोदवारी जे मनशाक ह्या संवसारांत जेवपाचो कसलो अधिकार ना ना असलो मनीस कसो ताका कितें केलो खुर्सार किडायलो जॉन चॅप्टर 19 verse 16 तेन्ना ताका खुर्सार मारूंक पिलातान जेजूक तांचे आदीन केलो तेन्ना पण जेजूक लास्टाक खुर्सार मारलो जेजू खुर्सार मारलो देव म्हूण न्हय जेजू खुर्सार मारलो देवाचो पूत म्हूण न्हय पूण तो देवाचो पूत पावणो जेजू खुर्सार मारलो एक खुनी एक चोर एक नागोणो एका जेवपाचो कसलो अधिकार ना म्हणून पावणो आमची निमणी ओस निमणी हावेस निमणे पर्यंत हांव बागेन पर्यंत येतलो जेजून चोरी केली म्हूण जेजू खुर्सार मारलो ना पूण चोर कसो अरे चोरता ताका कितें म्हणटात चोर चोर फोटी उलयता ताका कितें म्हणटात वोटिंग आनी जेजू फोटी उलोवंक ना तो फोटींग कसो जालो जेजू फोटींग उलोवंक ना तो फोटींग जावंक शकना Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 निमणे लेखून तुझी यात्रा निमणे लेखून तुझी यात्रा जेजू बरोबर कोणा बरोबर कोणा बरोबर जेजू बरोबर हे जेजू म्हजे बरोबर आसा आनी हांव जेजू बरोबर आसा लोक कितें म्हणटात तें चड पळयनाका पूण देव कितें म्हणटा तें उदीक पडे Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 भावना आमी नियाळलेले हे कांय मुद्दे हे कांय देवा उतर तुज्या जिवितान लाय आनी वेळार हे पवित्र संस्काराची तुजी नदर लाय जेजूचें नांव सगळ्यांक सुटका दितलें नांव घडे जेजूचें जिवीत म्हजें जिवीतूय अशें जालां जेजून आपले दोळे देवाचेर दवरले हांवें म्हजे दोळे म्हजेरूच दवरल्यात हो म्हज्या एकसुरपणाचेर दवरल्यात हे वेळार सगळ्या
सगळ्या काळजान जेजूची नर मार आनी जेजू इमानुएल म्हज्या सांगताक आसा बाबातान सत मानून घे. जेजून सगळ्याची जुईत घाले आनी जुईत व्हरून तो मोसो आनी तुजो सर उरणार. Beautiful Savior, glorious Lord, Emmanuel, God is with us. Blessed Redeemer, living Word, Jesus, Jesus, name above all name, name above all name, beautiful Savior. Beautiful Savior, glorious Lord, glorious Lord, Emmanuel, Emmanuel, God is with us, God is with us, blessed Redeemer, blessed Redeemer, living Word, living Word, living Hallelujah. आणि सगळे आमची जिवितां हांव उबारली, जिविताची सगळी घडी ताका बदल, सगळ्या मनशांक, सगळे पिडेक, सगळ्या आडकुडीक, सगळे प्रश्न, सगळे त्याच्या आदार समर्पण करूं. जेजूस सोड नांवान वरते, ताच्या नांवान सोडवण आसा, ताच्या नांवान ते कोणी आसा, ताच्या नांवान सुटका आसा, ताच्या नांवान उजवाड आसा, ताच्या नांवान सर मनशाची पिडेक वखद आसा. जेजू सोड नांवान वरते mogal surwona muy me bondi Emmanuel देव आमच्या संगात कुर्बेचो सागर जीवे उदो जेसू जेसू सुनावान वरतेना सुनावान वरते मोगाल सुरुला muy me bondi Emmanuel Emmanuel देव आमच्या संगता देव आमच्या संगता कृपेचो सागर
Urbe sosago 지배우도 देवा तुका उबारता सगळ्या जिविताच्या घडीतांनी सगळे परिस्थितींत तूं आसा सगळें तें बदलोवचे खातीर गरीबसाणी खातीर पिडेवंतां खातीर संवसारान बांदून दवरल्या खातीर कांय जाणां काळोखान आमी आसा ताका उजवाडीची करी तूं गोरवांच्या गोड्यान सोडलो पुण्या सगळी आख्खी पयसुली भुरग्यांक तरणाट्यांक जी परिस्थिती भिरांतेची आकांताची झुजाची लारां रागा क्रोधाची भावना गो बायले बायल म्हण मानून गेले बायल घोवाक गो म्हण मान भुरगीं आवय बापायक वळखना आवय बापूय भुरग्यांक वळखना एक शेजान दुसऱ्या शेजांचे कोश्ट दुख हांव ओळखना अशी सगळी परिस्थिती दुनियांत